हालींच एक न्यूज फ्लॅश जालो की कारवार सदाशिवगड हांगासर एक डॉक्टर नुस्त्याचे म्हळ्यार फिश इंजेक्शन मारून लोकांक फटयता अशें म्हण. हालींच एक न्यूज फ्लॅश जालो की कारवार सदाशिवगड हांगासर एक डॉक्टर नुस्त्याचे म्हळ्यार फिश इंजेक्शन मारून लोकांक फटयता अशें म्हण. आनीक ताजेर कारवाय जाली. मागीर ताजेर अधिकाऱ्यान येवन ताजेर छापा मारलो. छापा मारून ताका वॉर्निंग दिलें आनी खबरा प्रमाणे तें आतां बंद जालां. तशेंच मागीर आनीक हें जालें की ताजें एक क्लिनीक हांगासर लोलयां आसा. लोलयां आसा म्हणटकीर सगळे लोक दुबावपाक लागले. आनीक ह्या दुबावाच्या नंतर हांव खरेपणी वालोर दिता आमच्या लोली पंचायतीक. आमचो मुख्य सचिव बाब संदीप देसाय हाणें सगळ्या मंडळा सकट घेवन येवन थंय ताजेर डॉक्टराचेर येवन डॉक्टराक सांगलें की तूं जाता तितले बेगीन बंद कर, तुजे जे कायदेशीर डॉक्युमेंट्स आसा ते हाड, आनी ताका ताबडतोब बंद करपा लायला. जाल्यार खरेपणी पंचायतीक लोली पंचायती वालोर दिता. तशेंच आज पळय, आज लोकांक ही एक फटोवपाची अशी एक हें चाल जाल्ली आसा. कारण ताणें ज्या न्यूजाक ताणें सांगलां की बारीकशें जें 200 रुपयांक पडटा तें हांगासर 1000 घेता. अशें कारण लोक बळी पडटा. कित्याक लोकांक दिसता की तें बऱ्याक पडटा म्हण. खरेपणीन आतां इन्व्हेस्टिगेशन केल्या नंतर कळ्ळें की ताजो उपयोग कांयच ना. तर असल्या हाजेर आमच्या हेल्थ मिनिस्टरान किंवा बाकीचे जे अधिकारी आसा तेणें ताबडतोब आनी कडी कारवाय करची अशी एक म्हाजी मागणी आसा. आमी देवा फाटल्यान दोतोर जो आसा त्या दोतोराक देव मानतात आनी दोतोराचेर विश्वास दवरून तो जें सांगता तें आमी करतात. तो जें वखद दिता तें आमी दोळ धापून वखद घेतात. अशी स्टोरी सदाशिवगड कारवार हांगा घडली. आनीक तेन्ना गांवच्या लोकांक कळ्ळें तेन्ना थंय बरोच बोवाळ जालो आनी त्या नंतर जो दोतोर आहा ताणें सॉरी मागल्या. आनीक अशेंच तांचें क्लिनीक काणकोण तालुक्याच्या लोलये पोळे एरियेक आसा. आनी हांगा गोंयभरच्यान लोक येतात आनीक पेशंटाची गर्दी उरता ही आमी बी पळयल्या आनी लोकांनी बी पळयल्या. आनी हांगा जे पॅरालायसीस एटॅक जे लोकांक येता, पॅरालायसीस जांकां जालां तांकां हांगा व्हडली व्हडली 5-5, 6-6 इंचाची व्हडली इंजेक्शनां भरून तांकां मारतात आनी तांकां टॅबलेटी दितात आनी तांचें भरमसाट बील जातालें. पूण गांवांत लोक बोवाळ करताले आनी हाजे पयलीं ह्या दोतोराची सगळीं सर्टिफिकेटां व्हरून चॅक केल्ली. पूण मागीर कितें जालें हें कोणाकूच कळना. थोडे तेंप क्लिनीक बंद उरलें आनी परतून चालू जालें. व्हडली व्हडली बिलां दिवप आनीक हांगा लोकांची गर्दी. पूण लोकांक ताजो व्हडलो इम्पॅक्ट पडप ना. वखद घेती घेती लागप ना आनी परत लोक येवन हजारांनी बिलां फारीक करताले. आनी हाजी चवकशी जावची म्हण आतां लोक मागतात. कारण तांचे जो पयसो येतालो लोकांतल्या चॅकअपांतल्यान तो एक लोलयेच्या नामांकीत बँकेन पयशे वताले भरताले आनी ते जर भरताले ते पळयत जाल्यार 50-60 हजार दिसा 1-1 लाख रुपया सुद्दां थंय भरताले. अशें हांगा मोठ्या प्रमाणान लूट चलताली अशें आतां लोक उलयतात. आनी ही जी वखदां घेताली ताजो परिणाम जातालो काय ना असोय लोक उलयताले. पूण एक दोतोर फेमस आशिल्ल्या कारणान आनी गोंयभरच्यान लोक आयिल्ल्या कारणान लोकांक एक तरेचो विश्वास बशिल्लो. आनी दोतोर सांगता ते पयशे लोक दिन वताले आनी ही भरमसाटां बिल्लां पळोवन पॅरालायसीस जाल्ल्याक आनी एक एडॅक येतालो की बाबा हे व्हडलें बील कशें येता काय म्हूण. पूण तातूंतलो घरांतलो मनीस बरो ना तरी लोक कितें करतात, आपले भांगर, एफडी किंवा जमीन आशिल्ली विकून ताका खंय तरी दोतोर खर्च करतात. पूण इतलोय करून लोकांचो वाया वतालो अशें आतां लोक उलोवपाक लागल्यात. आनी त्याच बरोबर लोक मागतात की जे गोंयभर बंधू डॉक्टर आसात किंवा हो आमचो लोलया आसा ताजी जाता तितले बेगीन चवकशी करची आनी ताजे सगळे डॉक्युमेंट चॅक करचे. त्याच बरोबर लोलये पोळे पंचायतीचे जो आमचो स्टाफ आसा तांचे सगळ्यांनी अभिनंदन केलां की तांणी व्हिडिओ हो येतरीक ताबडतोब तांकां वचून तांणी भेट घेतली आनी तांकां सांगलां की जो वेळ तुमची सगळी चवकशी जायना तो पर्यंत क्लिनीक बंद दवर म्हूण. ताका लागून लोली पंचायतीच्या लोकांनी अभिनंदन केलां की इतली फास्ट तांणी बी एक्शन घेतल्या म्हूण. आनी अशे गोंयभर बंधू डॉक्टर आसात तांची जाता तितले बेगीन चवकशी जावची अशें बी आतां लोक डिमांड करतात. इन गोवा खातीर विशांत प्रभुगांवकार, काणकोण.